प्रत्येक मनशाला अनेक प्रकार विकार पळय भरिल्लो आसात आनी ते विकार आमगेले मार्ग प्रगती ताका अडचण करतात, ब्लॉक्स म्हणटा न्ही तशें. सो पयलीं म्हणटाने कशें करपाचें म्हळ्यार ताका विकार खंयचे म्हूण ताणें आयडेंटिफाय करता, मायनस पॉयंट्स की नेगेटिव्ह थॉट्स म्हणटा न्ही ते पयलीं ताणें लिस्ट करता. तांचो द्वेष भावना, क्रोध हें पळय येता तांचो अनेक प्रकार पळय येता, आळस हें पळय येता. आनी जो पर्यंत ते विकार वतना ते पर्यंत आमगेलो प्रोग्रेस जायना. सो साधकान पयलीं कशें करता म्हळ्यार बसून खंयचे खंयचे काण घेवचें आसता तें पळोवता ताणें. ते काण घेवपा पयलें, ताजे नंतर तागेलो तो मार्ग कितें म्हणटा न्ही सुसूत्र जाता विदावट एनी ब्लॉक्स. सो आज आमगेलें पुरा प्रयत्न कशें केलो म्हळ्यार भितर बशिल्लो एक परमात्मा कोण आसा पळय तो ताका जागृत करता. सो देवाक खंय सोदका म्हणना आमी, तो भितर आसा सर्वांतरी आमी म्हणटा ती. तसोच तो सर्वांतरी देव प्रत्येक मनशान तो स्थित जावन आसा. प्रत्येकान प्रवेश केला ताणें. केन्ना आमी जल्मा तेन्ना ताणें प्रवेश केल्लो आसा. आनी ते देव म्हणटा ती कुंडलिनी रुपान ते प्रत्येकांत आसा. आनी तिका ते जागृत करतात आमी. मुलाधार म्हणटा सकयल बसून आसता, लोवेस्ट पोजिशन. मागीर हांगा सहस्रदार म्हणटा ती थंय तांकां साधन कोण कोण वचकात. आनी ही केन्ना कुंडलिनी जागृत जाता जाल्यार एक आसा तूं ते कुंडलिनी हातान परत जागृत करचें वचना. गुरू मार्गदर्शन, गुरू कंट्रोलर आसता ती जावं नाजाल्यार कितें जाता म्हळ्यार कोण हठा योगान म्हळ्यार हठान कोण जागृत करता तो एक कोणा पॅरालिसीस जावं साध्य आसता, पॅरालिसीस. समटायम्स एक्स्ट्रीम केसीस डेथ जाता ताका, दोळे वता, कुर्ड जाता. आनी एक खंय जाता पुरो सिस्टम कोलॅप्स जाता, मॅड जाता. तशें ते म्हणटा ती गुरू शिवाय तुमी ते जागृत करच्या वचनाका ती. अशें केस जाल्लो आसा. एकदम हें जावन जागृत जावन मागीर पीस जावन भोंवता अशें कडेन गुरू लावन ताका शांत करून अशें परकेल मस्त एग्जांपल आसा. म्हण ती कुंडलिनी म्हणटा ती जागृत गुरू मार्गदर्शन केल्यार ताका उत्तम फल मेळटा आनी असो पळय कॉन्सिक्वेन्स आसा पळय घडना मनशाक. आनी केन्ना ती कुंडलिनी जागृत जाता तेन्ना तसल्या मनशाक खंयचे विधी विधान पळय लागना. आतां आमी षोडश उपचार पूज म्हळें हें म्हळें तें म्हळें ताणें कशें आवश्यकता ना ताका. कित्याक ताणें असले कडेन देव आसा. ताणें स्पर्श केल्या पर थंय ताका प्राणप्रतिश्ठ म्हणटा न्ही ऑटोमॅटीक जाता. आनी ताका मंत्र तंत्र पुरा कशें जावका म्हणना. जाल्यार केन्ना हें फायनल स्टेज त्या पर्यंत आमी पळय विधी विधान म्हणटा न्ही तें पळय करपा पडटा. स्तोत्र म्हळें जप म्हळें पळय करपा पडटा. सो आज आमी बाह्य शुद्ध आनी अंतरंग शुद्ध म्हणटात, दोनूय शुद्ध जावका आमगेलें. इंटरनल प्युरिटी आनी एक्सटर्नल. बाह्य शुद्ध आमी न्हांवन करतात. मात उदाहरण जर घेतल्यार कोण साधक आसा की ब्राह्मण आसा, कोण अर्चक आसा म्हळ्यार भट्ट आसा, 3-4 वर्णां करतात. हें बाह्य शुद्ध जालें. एट द सेम टायम आंतरीक शुद्ध सुद्दां जावका आमकां, इंटरनल प्युरिटी म्हणटात. ते इंटरनल प्युरिटी खंय जाता म्हळ्यार हे सत्संगान जाता, भजन केल्या नंतर जाता, नामस्मरण केल्या नंतर जाता. सो इंटरनल प्युरिटीक बेस्ट उपाय म्हळ्यार तुमकां सत्संग. आनी सत्संग केन्ना ऑलवेज मेळना न्ही आमकां. तेन्ना आमी कशें करता एकले आसतना डबल नामस्मरण की घरांत स्तोत्र वाचचें की पुजा हें पुरा की पठण घरांत तूं हें पुरा आमी करता वरका. सो त्या पर्यंत जो पर्यंत अंतरंग शुद्ध जावन इंटरनल प्युरिटी आमचें पुरो जाय. एक वेळ अंतरंग शुद्ध जाता तेन्ना आमकां हे विधी विधान तितलें म्हत्वाचें न्हय. आतां हें पुरा करताच पळय जाल्यार सर्व लोकांनी एक म्हत्वाची गोश्टी लक्षांत दवरका. कशें की म्हळ्यार प्रथमच आमी सर्व लोकांनी देवाक शरण वचका. शंकर का प्रथमच आमी पुरो लोकांनी देवाक शरण वचका म्हळ्यार सरेंडर म्हणटा आमी. शरणागती धर्म सगळ्यांकिंत श्रेष्ठ धर्म तो. आनी जो पर्यंत आमी देवाक शरण वचनाची त्या पर्यंत आमचे अडचण आसताच मार्गांत. प्रोग्रेस जायना आमकां. म्हणून शरणागती भावन केन्ना येता आमकां देवा आमी परत तुका शरण आयला. आय एम नॉट इंडिपेंडंट. शरणागती म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार तूंच सर्वस्व म्हूण, हांव कोणूय न्हय.
तूं कसन दिता तूं कसन सांगता तें हांव करता. हें शरणागती धर्म. शरणागती म्हळ्यार कोण मनीस शरण जाता देवाक ताका स्वातंत्र्य कसलें ना. इज नॉट इंडिपेंडंट. एवरीथींग इज कंट्रोल्ड. कोण देव पुरा कंट्रोल करता. तागेली बुद्धी ताणें कसन खावका जेवका पुरो देवाला जरी इन्स्ट्रक्शन पुरो जाता. सो हाजी आमी आमगेलें सर्वस्व केन्ना देवाक अर्पण करताची ती भावना आयली ना आमगेले. सर्वस्व अर्पण केलें ना आमी हाजी. आमगेलें म्हणून कसन तर दवर घेता न्ही. द सुदामान की तुकारामान बरो संत आसा न्ही ताणें तांगेलें कधी कसलें दवरलें ना. एक देह मात्र दवर घेतलो ताणें. देह कसो लायक म्हणजे साधन जाय न्ही आनी कसलें दवर घेतलें ना ताणें. नेक्स्ट मोमेंट कसं म्हण तांकां वचना. जेवण मेळत की ना की आनी कसलें की विचार केलो ना ताणें. एकूच विचार केलो की म्हळ्यार देवाक. आनी इतलो पुरो आसा न्ही तुमी पळयलें देवाल कोण तरी दुर्गतीक पावला की कोणें पावयलें. पण नामांक कितें जालें ती आजे पयलीं पयशे साधन केले मसलो कसो कोण उडकास काडटा कोण उडकास काडना. बट हांगेले आतां पळय आमी ज्ञानेश्वर म्हळें तुकाराम म्हळें चालू आसा कितलो दोन परा प्रथा आसा. विवेकानंद म्हळें शंकराचार्य म्हळें हांगेले परत नांव घेता वचाचें. सो तुमी आतां अनन्य भावान देवाक कसं करता म्हळ्यार फर्स्ट कंडिशन देवाक शरण वचका. आय एम नो बडी आय एम नथींग. देवा तूंच सर्वस्व तूंच पळोवका तूंच करतलो अशें हांव आशिल्ले कडेन वचून तें तूं येवका. हांव म्हण काडा तुमी हांव करतलो हांव म्हण ते पळय वचका. एवरी वेर तुमी कशें करता म्हळ्यार तूंच म्हणका तुमी. ताका हें शरणागती धर्म अशें म्हणटा ती. सो देवा खातीर केन्ना आमी सर्वस्व अर्पण करताची इन्क्लुडींग दीस बॉडी हें देह. मन पुरो जालें मन दिवका पयशे दिवका पुरो आसाची. बट बेस्ट म्हळ्यार तुमी सर्वस्व ताका अर्पण करता. तेन्ना तो देव संपूर्ण जबाबदार घेता तागेली. केन्ना मनीस सर्वस्व ताका दिता म्हणून कसलें उरना थंय. आमगेलें म्हणून कसलें उरना तेन्ना कोण पळोवचें पडलें देवान पळोवचें पडलें. चेडूं बायलें कसलें ना कोण पळयता हांवच पळयता. आपणाले भक्ताक दुर्गती जावन म्हण देवा काळजी आसता. आतां तशें पुरो आसता न्ही 2 दीस उपास आसतलो तट मरना तो देवालो भक्त आसा पळय. उपास आसा म्हणून मरना. सुदामालें एग्जांपल घेया न्ही. आनी कोण पळयलो भक्त 100,000 घेतलो वर्स आहार नाचे ताणें तपस केलें कांय जालें ना तांकां. खाली आहार तांकां कशें आहार म्हळ्यार देवान सूक्ष्म रुपार वायू रुपार आहार दिला तांकां. देव सर्व लोकांची काळजी घेता. तो विश्वास सामको येवका म्हळ्यार हांव केन्ना देवाला म्हाका सांग केन्ना शरण गेला देवाक म्हाका तो हात सोडिना. आनी म्हाका सांग सुमार वेळा आमी घेतलेलें आसता की हें बरोवच तुमगेलें उरका म्हण ताका म्हणटा ती बिलीफ इज गॉड म्हूण. तुमी देवार कशें करा म्हळ्यार तें स्ट्रॉंग बिलीफ दवरा तुमी आनी बिलीफ वील नेवर फेल. तुमगेलो नंबीक आसता तें केन्ना फेल जायना. आनी यू ट्राय इट पळया तुमी. तसोच तो एक विश्वास तुमगेलो आसल्यार केन्ना तुमी अशी पडनाची. आतां पयलींच तुमकां एक उदाहरण सांगता. तुमगेलें ते हेकडे कट्याचें आयिल्ली न्ही ती तिका कसं एक गुंट जालें केन्ना. गुंट जालें तें नायट तेन्ना ती गोत ना कशें म्हणून नायट इतलो ब्लिडींग जालें तें रात्री. हॅलो ब्लिडींग जालें. मागीर तेणें तो परत हें केलें. मागीर धुव ती तुमी डॉक्टराले वचूंक ती नाका म्हण केलें. हिण म्हणान तो म्हण खंय दत्तगुरू तुमचे डॉक्टर म्हणा कोणाले वचना. मागीर कितें कसं जालें ती म्हणाली आतां पसून कांय जालें. आनी ते मागीर ती कल्पना आयलो कसं की हांगा कसं की तेका ते गुण्स आशिल्ले ते क्लियर जालें. आनी आमी प्रत्यक्ष पळयताचे आनी खंय परा त्या काळात सुदामालें हें परा वचका म्हणना. रामायण कसं जालें म्हण पळोवपा म्हणना. प्रत्यक्ष कलियुगांत तो इवन टुडे कलियुग म्हळ्यार केन्ना स्टार्ट जाला आज सुद्दां असले घटना आमी पळयताची. तसोच तुमकां बिलीफ करता. आतां तुगेलें बिलीफ कसं म्हळ्यार ते म्हणटा मागीर डॉक्टर दत्तगुरू आतां 3 टॅबलेट घेता आसले खंयचे शुगर कसलें घेना. इंजेक्शन घेवंक आसलें आतां कसलें घेना. तें गूळ घेना आतां आनीक जास्त आराम आसता. पूण तुगेलें तें बिलीफ म्हण हांव म्हणलें फेथ फेस म्हणटा न्ही बिलीफ फेस टू यू. तेंच तुमकां आसता. बिलीफ इज गॉड म्हणटा ती ट्रुथ इज गॉड फेथ इज गॉड. पूण आमगेले पॉजिटीव वर्च्यूस आमी डेवलप करून घेवका. सो केन्ना तुमी देवार विश्वास काण घेवं नाकाची. परिस्थिती आयली म्हणून काण घेवचें ना. पेट्ट पडलें म्हणून देवा विसरचें ना. आतां हांव मारता जाल्यार हांव सुद्दां विसरनाचें. विसरता की सुमार वेळा आमकां आवसून मारले आसतात बट आमी विसरना.
तशें ते कसले एक प्रसंग आयलो जिवनांत तूं त्या देवाक आमी विसरनाय. आमगेले पुरा बरे खातीर ताणें देवान करचें, दुख्ख आसूं कसलें आसूं तें पुरा. एक्चुअली वास्तवीक दुख्ख उरना, आमगेली एक मानसीक ती कल्पना. सो आमगेले आजी मनांत कसले एक संकल्प करता पळय आमी, हें जाता पळय एंड जावका. तेच प्रमाणे आमच्यातल्यान भायर येवका एट्रॅक्शन म्हणटा न्ही, तर मायेन तो एट्रॅक्शन भायर येवका. पयसो भांगर हें म्हगेलें आस्ती हें पळय हाजेंतल्यान तुमी भायर येवका. तेन्ना म्हणटाची दत्तात्रेय महाराज जालें सान्निध्य केन्ना तांकां मेळटलें म्हळ्यार ह्या स्टेजार पावले मात्र. दत्तगुरू केन्ना प्राप्त जाता तांकां तांगेलें मन खंय केन्ना लागता दत्तगुरूले, हें 2 कंडिशन जावका. एक म्हळ्यार तुमगेल्या मनांत कसलो संकल्प उरनाय. दुसरा हें पुरा तुमकां मायेंतल्यान भायर येवका. दत्तगुरू स्थान मेळ्ळें मागीर आमगेलो पुरा मार्ग सुलभ आसा, प्रगती आमकां भारी सुलभार वता. सो आतां म्हाका दिसता आमचें पुराय देवान दिलें आमकां. तशें आमी एक तत्वार हांगा राबलेची, एक तत्वार बसून पुराय कसं की साधन करता आसत. सो हाजी प्रयत्न करता तेन्ना आमकां देव मेळका, देवा लागीं वचका, खंयच्यान आयल्या थंय वचका आमी फाल्यां. खंय खंय वता आसा आमी, नरक म्हळें स्वर्गलोक म्हळें थंय न्हय. आमी खंय वचका, खंयच्यान आयल्या थंय वचका. आतां चेडूं पुराय कुळार वता न्ही, खंय गेले तेन्ना खंय वताची, कुळार म्हूण वताची. तशेंच आमकां अवसूल घरा वचचें आसा, मावशेल्या घराक पाचवेल्या घरा न्हय. खंय वचचें आसा आमकां, आमगेल्या घरा वचचें आसा. म्हळ्यार अवसूल घर म्हळ्यार आमगेलें घर तें, थंय वचका आमी. ताजे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार थोडे क्वॉलिटीज डेवलप करून घेवका. स्वयंसिद्धी प्राप्त जावका जाल्यार एक म्हळ्यार त्याग, सॅक्रिफायस म्हणटात. खंय करता जीवन परत सॅक्रिफायसार आसा, वट करच्यान जीवन न्हय. जाल्यार कशें सॅक्रिफायस डिजर्वींग करेक्ट हाजेर जावका. ते वगवगी वेस्ट करचना पयसो, सॅक्रिफायस जाका. सेकंड तुमगेलें नैतीक बल वाडका, मॉरल स्टँडर्ड म्हणटा आमी तें वाडका तुमगे लागीं. नैतीक बल कशें वाडटा म्हळ्यार तुमगेले आचार विचार हे सत्संगांत जप तप केल्यार कसं करता कसं करना म्हण तुमकां कळटा. सो तें मॉरलिटी स्ट्रॉंग जाता, मॉरल पावर म्हणटा न्ही. नैतीक बल वाडका, तुमगेलें निश्ठा कमिटमेंट तें वाडका. कुलदेवा बद्दल की गुरू बद्दल की सत्संगा बद्दल त्या निश्ठ वाडका आमगेले. निश्ठ नाच कसं मेळना, कमिटमेंट नाच कसं मेळना. सर खंयचे पळय तुमी काम केन्ना सक्सेस जाता, काम केन्ना उत्तम रित्या कमिटमेंट आसलें मात्र न्हय. इवन सादें घ्या, किचनांत आमी काम करतात, कमिटमेंट आसलें मात्र टेस्ट येता. तशें की एक फॉर्मेलिटी मेळपाक जायना. आतां हांव तशी सांगा, कमिटमेंट म्हण हांव घेवंक हांगा वगी कसन की घेवन बसून वाजले तें इफेक्ट मेळना आतां. सो मनशाक निश्ठा उरका, कमिटमेंट उरका, नैतीक बल उरका, आनी एबव ऑल ताका चित्तशुद्धी म्हणटा ती तें जावं. प्युअर मायंड म्हणटा, खंय जावका प्युअर मायंड उरता. त्या मायंडान तो येदोळ म्हणल्यार बरी विकार येवं न्हय, संकल्प येवं न्हय, दुसऱ्या बद्दल कसं येवं न्हय तांतूं. सर्व लोकांना आमी कसं करता की म्हळ्यार कल्याण म्हणटा हे हेतू आमगे लागीं उरका. सो पुरो लोकांना हें स्टेज पावचो प्रयत्न करता. आतां मराठींत एक म्हण आसा, दिसता तशें नासता. सो कसं दिसता तशें ना तें, आनी कसं ना तें न दिसता दिसना तें. आतां प्रथम आसा पळय तशें आसा की तुमी कशें ना. आतां प्रत्येकाला कसं कसं म्हण आमकां गोत आसा तशें ना तुमी म्हूण हें आमकां गोत जाल्यार कशें म्हळ्यार प्रयत्न करता आसा न्ही. कितले डुप्लिकेसी आसा म्हूण गोत आसा, कितले तो लिपोवन दवरता म्हूण पुरो कळटा आमकां, कितले कपट आसा म्हूण पुरो कळटा. म्हूण म्हणटा तशें दीस तशें कसलें ना. आनी खंयचें दिसना पळय तशें तें आसा. सो देव दिसना तें आसा. आनी कसलें आसा पळय तें तुमकां तें शाश्वत न्हय. सो ताजे खातीर दिसनाशिल्लें आसा दिसून ना, आनी दिसनाशिल्लें तुमी धरका.
आज आमी पयलीं हाजे म्हाका गेले खंयचे भांगर म्हळें घर म्हळें आनी कसं म्हळें आनी देवा म्हाका कोणी गेले ना तो दिसना न्ही आमचं अट्रॅक्शन आसा तर पयर म्हणल्यार बरी अक्षय तृतीय पयलीं भांगर गिंगर पयलीं घेवचे गेले देवा म्हाका कोण गेला अक्षय तृतीय करका कसं काय म्हळ्यारी जातूंत देवाला करक आसलें अक्षय जात तें खंयचें तें पुण्य तुमकां मायिल्लें ते जप तप केलें भजन केलें पयलीं अक्षय जाता तें कोणाक नाकलेलें पयलीं अंगडी वचून बसला तो कितलें भांगर घेवचें आनी कसं घेवचें थोडे लोकांनी पयशे काडलो बरें देवा लागीं मल्टिप्लाय जाता ही एक आमगेली एक मेंटालिटी म्हळ्यार रॉंग प्रायोरिटी म्हणटा न्ही सो तुमी देवाक आराधना करता निरंतर जप तप ताका मस्त बेनिफीट आसा हें पळय नैतीक बलें पळय म्हणपा तातूंत सिद्धी मेळटा तें पळय हय आनी केन्ना तुमगेले तपशक्ती वाडटा तुमगेले इनर पॉवर म्हणटा न्ही इनबिल्ट पॉवर तेन्ना खंयची शक्ती तुमगेले जर राबना सर्व शक्ती आसतना फेल जाता ती विफल जाता टायम लागतलो ताका बट हें प्रोसेस तुमी चालू दवरता हें ग्रॅज्युअल प्रोसेस आनी स्लो प्रोसेस सो तुमगेलें आत्मबल केन्ना वाडटा केन्ना आत्म परमात्मा टू एक जाता तेन्ना खंयची शक्ती तुमकां आड येवंक शकना पुरा शक्ती तेन्ना सरेंडर जाता तुमकां खंयचे राक्षस शक्ती भूत प्रेत हें पुरा तुमकां सरेंडर जाता आज आमकां डबल विश्वास आसपा ती शक्ती आमगेली ती शक्ती वाडोवपा तुमी खंयची शक्ती फर्म फेथ इन गॉड आनी तें तुमी आस म्हूण जालें आनी तें आसल्यार तुमकां सगळें दिवपा म्हणून हें लक्षांत दवरा तुमी डबल विश्वास म्हूण आस म्हूण जाल्यार तुमकां कसलें टेंशन करनाका टेंशन करता की पण तें आस की टेंशन आस म्हूण जाल्यार कसं की आनी कसो विश्वास पुरा जालना तुमी बॉदरेशन चिंता करता म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार आनीक तागेलें तें विश्वास 100% जायना म्हणून मनुष्य म्हणून तर जात ना तितलें सुलभ ना तें सांगता पुरा सुलभ फेस करता तो एकलो पडटा फेस करता एकलो जाता नाही खंयचे येना तें खंयचे तत्वज्ञान थंय येना ताका येवचे प्रॉब्लम येता तें मागीर शांत आसतना तें तत्वज्ञान मुखार येता हें एक तुमी लक्षांत दवरा कारण की म्हळ्यार आमच्या जिवनाक एक व्हड शक्ती कशें की म्हळ्यार डबल आमकां कसले एक विश्वास दवरला पळय देव सोडली ना म्हणून मागीर हें पळय आसता प्रारब्ध आमगेलें पळय तें कोणें चुकोवचें येना कोण कितलो पळय आसता तितलें जाल्लें आसता कोण खंय वचका कसं करता कितलो वचूं उरता कसं खावका हें पळय फिक्स जाल्लें आसा तें कोण कांय ताका चेंज करचें येना तें आमी एक्सेप्ट करता प्रत्येक मनशाक पुरा लोकांची भक्ती करताची तेन्ना ब्रॉडली भक्ती दोन प्रकारची म्हणटा तेन्ना एक म्हळ्यार गवणी भक्ती ब्रॉड क्लासिफिकेशन आहे गवणी भक्ती आनी सेकंड पराभक्ती ती गवणी भक्ती म्हणटात आमी ती लोवर कॅटेगरी स्टार्टींग गवणी भक्तींत आमी कसं करता की म्हळ्यार बिगिनींग हें प्रारंभ अशें म्हणटा न्ही तशें ह्या गवणी भक्तींत आमकां स्वार्थ समजला डबल कसं मागतात आमी फल अपेक्षा नौकर दी हें दी घर दी आनी कसं दी संतती जाय हें गवणी भक्ती कामन आसता डिजायर आसा आनी खंयचे तरी देवा लागीं फल मागतात खंयचें भक्ती कशाला करता की म्हळ्यार तो हें प्राप्त करता तुमगेली भक्ती खंयची गवणी भक्ती की पराभक्ती गवणी भक्ती आतां पराभक्ती कशें की म्हळ्यार तागेले खातीर भक्ती करची तुमी तेन्ना देव तुमकां अशें केला भक्ती जाल्ली येवन राबता कसं जाय की म्हळ्यार कांय नाका तूं जाय म्हण तें येना आमगे लागीं देवा घेवन कसं करचें पडलें आमकां तेन्ना आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवा तें एक दी हें एक दी म्हाका घर ना दी म्हूण फुडलें म्हणटात देव आसलें पळय जावका म्हूण ना आनी सुद्दां म्हाका तें पळय गोत आशिल्लें हें पळय बडतनां गरिबी पळय आसा पळय जेवण ना खाण ना तें व्हड न्हय म्हणटा म्हाका व्हड भाग्य मेळ्ळें कारण की म्हळ्यार देवान नामस्मरण करचें तें नामस्मरण भाग्य ताका भूक दिसना आनी घर दिसना आनी कसं दिसना वस्त्र आसकिना कितें पळय कसं विचार येना मातसो टायम घेतलो जाल्यार देवान ताका दिलें केलें नाका जाल्यार तिका देवान ताका दिलें तो म्हणटा देव दिवता आसलें आत्मान दिता म्हूण तुमी घेना जाल्यार तिका तो दिता तुमकां
तर तुमकां शेतकी म्हण थप्पड मारके म्हण मागीर कशें शेतकी म्हळ्यार तुमकां नाका म्हण येते डेफिनेटली तें स्टेज आसा भक्ती केन्ना वाडटा वता तेन्ना तुमी म्हणटा देवा हें पळय म्हाका नाका म्हण इतलो वचकत ना म्हाका म्हण व्हड इन्शुरन्स म्हणटा देव व्हड आमकां सेफ्टी कवर करपाक मेळ्ळी देव एकलोच आनी ताजे मुखार हें इन्शुरन्स कसलें न्हय तें तुमी तें कवर ताका प्रयत्न करता सो गवणी भक्तीन तुमगेले कसं मेळ्ळी पूण आमगेले खातीर मागचे स्वार्थ आसा न्हू खंय तरी फल मेळका म्हणून आनी नॉर्मली आमी देवाक भक्ती कशी करता मेळ्ळी ह्या लेवलार स्टार्ट केलें एकदम देव जाय म्हणून कोण वचना आनी आमकां शिक्षण तशें आसता खंय मेळ्ळी पुता तें देवाले माग ₹5 काण दवर नाल्यार खंय करता म्हण कापड दीत म्हूण सांग थंय पळय आमी चेडवां शिकोवचें आनी मुखार तेंच कंटिन्यू करता हां काम ना कापड दीत म्हूण सांग आनी हें हरक सांग आतां देव जाय म्हण पळय प्रश्न येना न्ही सो सेकंड टायप ऑफ पराभक्ती ही श्रेष्ठ प्रकारची भक्ती पराभक्ती म्हळ्यार आनी तुका कसलेंय आमकां अपेक्षा ना भक्ती फॉर द सेक ऑफ भक्ती ती भक्ती कशा लेखात म्हळ्यार देव जाय म्हणून तो भक्ती खातीरच तो भक्ती करता ती पराभक्ती सो हाजी गवणे भक्तीन स्वार्थ आसा आमगेले कसं देवाला व्यवहार करता आसले देवान तूं जाल्यार आमी पराभक्ती तें म्हाका देवाले आनी म्हाका शुद्ध भक्ती म्हणटा न्ही तें म्हाका पॉल्युटेड भक्ती आमकां नाका शुद्ध भक्ती शुद्ध ज्ञान देवाले मेळटा आतां आमकां व्यवहारीक ज्ञान आसा आमगेलें खंयचें ज्ञान आसा व्यवहारीक भगवत ज्ञान ना आमकां तें म्हाका देवालें मागता आमी सो कोणालें कसं ना कोण कांय दिवूंक शकना तें देवालें मागता हें ज्ञान मार्केटान मेळना तें ताका गुरूच जाय देवान दिवका तें पराभक्ती मार्केटांत मेळना आतां भटलाला गेलो की तो कसं म्हणटा वय रे एक 8 प्रदक्षिण काड 8 मंगळार कर म्हूण ताका मुखायल कळना ताणें इतलें सांगता कशें हां तें कर एक बांगलाचें तें दीत म्हूण सांगलें तूं कुरकान जोड दीत म्हूण सांग सो तागे नॉलेजा प्रमाण तो करता हो व्यवहारीक आनी तो व्यवहारीक सो शुद्ध भक्ती देवा लागीं तुम्ही प्रॅक्टीस करता आनी देव प्राप्त करून घेवका म्हण तुमगेले एकूय इच्छा उरता खंयची इच्छा जिवनांत तूं देव म्हाका जावका म्हूण आस्की पडलो लोकां लागीं द ओन्ली वन कसलें म्हाका आनी कसलें नाका कसलें जाय तूं आसल्यार पुरो तसलें आसकी इच्छा ना म्हळ्यार आमकां न्ही संवसाराचें एक पीड म्हणटा न्ही भायर आयले ना आमी म्हण तशें पळय आमकां एक्सपेक्टेशन येता मनांत सहज आसता मनुश्य म्हणल्या नंतर असो पळय कन्सिडरेशन ताका लक्षांत येता बट एक लक्ष दवरा तुमी भक्ती करता करता अल्टिमेट कसं करता म्हळ्यार खंयची आश दवरनाकाची कसं मेळटा तें घेया तुमी कसं मेळटा ऑन इट्स ओन पूण कृष्णान भगवद्गीता तेंचें म्हळें आपण जावन कसं जाता तें घेया तुमी मातशें पडनाका तुमी वॉट एवर कम्स ऑन इट्स ओन विच एवर कम्स ऑन इट्स ओन तुमी स्विकार करा त्या सोडून मागचे पडचे तुमी करनाकाचे सो पराभक्तीचें एक लक्षण तें करून म्हळ्यार तो कसलें मागना देवान कसन दिलें खंयचे स्थितीर दवरलें आमकां त्या स्थितीर तो हॅप्पी आसता आनी तो खुशीर आसता सो हाजी भक्ती म्हणटात ताका प्रेम स्वरूप जावका आनी जावका प्रेम स्वरूप येवका भक्ती आनी गोपिका स्त्री आशिल्ली तांगेली ती प्रेम भक्ती तांणी कसं मागील ना गोपिकाल एग्जाम्पल पळयलें न्ही तांकां कृष्ण एकूच जाय आनी कसं नाका कसं मागील ना तांणी मागता आसलो परत सोडून येनाशिल्लें न्ही घरांत बरोवन सोडलें भांगर उडयलें आनी तें परत उडयलें कसं उडयलें तांणी देवा खातीर सो पराभक्तीन तूं तशें मस्त एग्जाम्पल आसा कितले लोक भक्त आसा ते परत देवा पळयलें परत सोडून आयले ती पराभक्ती तसंच भक्ती आमकां जावका म्हणून देवाक लागीं मागता आमी आज प्रत्येकाक देवान तांकां सांगलें वांटे कर्तव्य म्हूण दिल्लें आसा कर्म म्हूण दिलें आतां तुका कर्तव्य आसा म्हाका आसा तिका आसा हाका आसा पुरो लोक आसा आतां उदाहरण जर घेतलें जाल्यार म्हाका गुरू म्हूण देवान बसकार आयलें म्हगेलें काम कसं की म्हळ्यार टॉर्च पेटोवन दाखोवचें अंधकारांत घालचें न्ही आदी पुरा कडेन कसं जाता तशें तुमकां तो गुरूच्या ज्ञानांत आसा
आनी तवे लोकांक ज्ञानान तूं घालता. हावस म्हूण आसा तुगेलें कर्तव्य आसा. कशें म्हळ्यार चेडवान होडजा पुसून तेगेलें कॅर घेवका. व्हड जाले नंतर मार्क्स पडचे ना. सो प्रत्येकाक धर्म आसा. दादले लोकांक बायलां बद्दल धर्म आसा. बायले कशें संवसार कशें करता. आवसूक धर्म आसा. गुरूक धर्म आसा. शिश्याक धर्म आसा. शिश्यान कशें गुरुले वागता तेका धर्म आसा. सो प्रत्येकान कशें करपाक म्हळ्यार तुमी अशें मनांत कल्पना करा, हांव खंयच्या पोजिशन आसा. एक बायल मनीस, एक आवसो, ते हांव सम करता की ना तें पळोवता. आतां हांव गुरू पोजिशनार आसल्यार हांव विचार करता हांव म्हगेलें कर्तव्य सम करता की ना. म्हूण देवाले मस्तोण हेंच मागचें. कणके म्हळ्यार देवा म्हाका कांय कळना, हांव सम करता की ना म्हणून वचना. आनी हांव खंय तरी चुकल्यार देवा माफ करता म्हणून म्हगेलें कर्तव्यान तो. आतां हांव हॉनेस्टली सांगता हांव तुमकां, देवाले हांव मागता खंय तरी देवा तूं चुकला आसल्यार म्हाका मार्गदर्शन कर आनी करेक्ट जाली बरें म्हणून. तसोच ती प्रज्ञा तुमगेले घेवका. सो तुमी आतां दिसता तुमी तुम्हाला करेक्ट कर्तव्य करता म्हणून दिसता की तुमी फुडार. आतां तुका तुगेले एक माचो धर्म म्हूण आसा पळय की तूं करतास की ना. सो खंय तरी एक आमकां आसा लोप आसा आमगे लागीं तें सम करून घेवका तुमी. आनी ते म्हणटा की तुमगेलें कर्तव्य पालन करता पळय होच श्रेश्ठ धर्म. आनी कसं करता म्हूण ना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार पळया, आमच्या यात्रपलतान कसं केलें पतिव्रता धर्मच न्ही. आनी कसं केलें ना तेणें. मागीर तो श्रवण कुमार आसा पळय ताणें आवसो बापूस देव म्हणून घेवन गेलो तो. आनी कसं केलें ना ताणें. तशें तुमी तुमगेलें कर्तव्यच देव म्हणून घेवन तुमी हें करता तेज्यान तुमकां देव सुलभारी प्राप्त जाता. सो हें पुराय करता करता आमकां देव कसं आशिल्लो उत्तमच दिता आमकां. म्हणून देव दिवच्या बसला खंय घेतल्या खंय घेवचें कळना. देवाला घेवचें गोत कितें करचें कितें तुमकां कळना. देवान पुरो ओपन आसा. ते आमी मेरीट वाडोवका, पुण्य वाडोवका, तेंचो देव प्राप्त जाय. वगोगी देव प्राप्त जायना. सो खातीर तुमी प्रयत्न करा. म्हूण देव कशें प्राप्त करून घेवचें पळया तुमी. तेगेले घेवचें पळोवच न्हय आमी. तो कशें मेळटलो हे दृश्टीन तुमी विचार करता. ताका म्हणटा ती आत्मनिश्ठा जाय म्हणून. सेल्फ कमिटमेंट. पूण जावका सेल्फ कमिटमेंट हांव सांगलें म्हणून करचें न्हय तुमी. तुमगेल्यान ती भावना जागृत जावका. सेल्फ अवेरनेस, सेल्फ कमिटमेंट म्हणटा ती. आनी तसोच मनीस आत्मनिश्ठ कोण आसा ताका आत्मज्ञान प्राप्त जाता. कोणा प्राप्त जाता? आत्मनिश्ठ कोण आसा ताका आत्मज्ञान प्राप्त जाता. आनी आत्मज्ञान केन्ना प्राप्त जाता तोच देव म्हणटा तो म्हगेलो रूप म्हूण. कोणाक ज्ञान प्राप्त जालें हांवूच तोच म्हूण. आनी देवाक आनी ते ज्ञानी मनशांत कसलें डिफरन्स उरना. तर ते ज्ञान प्राप्त करून घेवच्याक आमी पुरा प्रयत्न करता. सो देवा लागीं आमी खंयचे प्रकार भक्त प्रेम करता की म्हळ्यार निश्काम कर्म निश्काम प्रेम. अपेक्षा नाशे तुमी भक्त करा. कसं म्हूण दिता तो तुमकां कळ्ळें. कसं अवश्यकत आसा कसं अवश्यकत ना तें पुरो अकावंट दवरलें ताणें. आतां समजा तुमकां एक थोडो भोगती आसा तो पिरियड भोगून काडटा आमी तें चुकना तुमकां तें. तो भोग कोणाक चुकना. थोडे लोकांक भोगी येता, थोडे लोकांक लेट स्टेजार येता, थोडे लोकांक मुखार जल्मा येता. हे जालें जाल्यार तें सोडना. प्रारब्ध कोणाक सोडना. ओन्ली क्वेश्चन ऑफ टायमींग म्हणटा न्ही. तेन्ना आमी कसं करता म्हळ्यार तो आराम आसा मरे तो दिसता आमकां कोण आनीकलो. ताका फाल्यां ताका येता म्हूण तुमकां कळना. मग चड वचन करता आनी ताका स्टार्ट जालें म्हणून प्रॉब्लेम. म्हळ्यार काल म्हणटा न्ही एक्को अशें आसा खंय तो काल म्हणटा ताका खंयचो पक्षपात ना खंय. समान दृश्टीन पळयता तो. तांकां तेगेलें पनिशमेंट तांकां दिता. तुका एक रूल म्हाका एक रूल काल ना. सो डेस्टिनी ही प्रारब्ध म्हणटा ती इट इक्वली एप्लिकेबल टू यू. पुरो लोकांक तें भोग ताणें केलें कर्म. पुण्य केल्यार ताका पुण्यफल मेळटा. पाप केल्यार व्याधी रुपेण संकट रुपेण दुःख रुपेण पुरो आमकां भोगचें पडटा. सो आज आमी कसं तरी भोगता आसलेली आमी कसं तरी एक पाप कर्म केल्या म्हणून जाल्यार आतां तांकां मस्त गोंदळांत पडचें ना. पाप पाप म्हणून हें घेवन बसना. कळ्ळे नंतर आमी कसं करता म्हळ्यार तें वॉश आउट करून घेवका. आनी पुण्य कशें एक्युमुलेट जाता ताजेर तुमी लक्ष दवरा. कित्याक हें पुण्य प्रपंच कोणाक आसा म्हळ्यार कोण पॉजिटीव आसा कोण पुण्य संपादन करता तांकां आसा, पापिस्ट लोकांक न्हय.
स्वादी तुम निष्काम प्रेम दबावर केल्याली आनी कसं करता म्हणून निष्काम कर्म निष्काम प्रेम जर केल्याली तुम्ही कसं करता म्हणून हें पूजा आराधना परत कसं करता म्हणून ताका देवान कसं केला की म्हळ्यार आमकां अनेक मार्ग दिला. तेमेक देवाले भक्ती ती अपेक्षा नाशिल्ल्या लोकांक सेव करची ती एक प्रकार उत्तम सेवा ती. आनी देव म्हणटात सर्व लोकांक तुमी सेव केल्यारी गरीब लोकांक सेव केल्यारी कोण हेल्पलेस आसा असा एक कोण आसा तांकां तुमी हेल्प केला तेन्ना म्हाका तें पावता म्हण तेंच म्हणून घेवन आमी अशा लोकांक जेवण वाडचें बांदून दिवचें ताका कसं मेळना म्हणटा कडल्यान अन्नदान केलें म्हण. सो डिजर्विंग न्हय ते कोण डिजर्विंग आसा तांकां अन्नदान आमी करता. स्वादी देवा लागीं आमी मागता म्हूण ना देवाला कशें आसता म्हळ्यार मागल्यार दिना मागल्यार जाल्यार दिता म्हूण आमकां कशें घेवका की म्हळ्यार तो मागनाशी कसं दिता तें घेवका. एक उदाहरण जाल्यार हांव कसले मागून गेलो नाशिल्लो गुरुजी लागीं मेळटा म्हूण अशी उद्देशान हांव गेलो ना जाल्यार देवान दिलें गुरुजीन म्हाका दिलें पूण सांगता म्हळ्यार देव दिवचें आसल्यार मागल्यार जाल्यार तिका दिता आमकां ताका कसं सांगता म्हूण ना. एका आमी कशें करता की म्हळ्यार केन्ना हांव म्हणटा आसा तुमगेली पात्रता वाडया देवाल्या वचून कसं करता की म्हळ्यार सान आयदन घेवन वचनाका थंय घेवन वचा व्हड आयदन घेवन वचा. व्हड आयदन म्हळ्यार हें न्ही भांगर आनी हाडचें म्हळ्यार हें विशाल हृदय करून वता म्हण हें हृदय व्हड करा तितलो तुमकां ग्रेस येता देवाले अनुग्रह मस्त प्रमाण तुमकां जाता. सो देवाल्या वचून तुमी कसं करा व्हड भिक्षा पात्र घेवन वचा तेन्ना तो भरून भरून दिता तुमकां आनी तितलो अनुग्रह जास्त जर मेळ्ळो आमकां आनी आमी कसं प्राप्त करून घेवचें आसा. सो देवाक हें कसं सांगता म्हूण ना आमगेले एक ड्युटी कसं की म्हळ्यार आमगेले धर्म कसं की म्हळ्यार भक्ती जनसेवा ज्ञान प्राप्त करून ज्ञान प्रसार करचें हें इतलें पुरो आमी केल्यार पुरो. आनी देवाला कसं मेळटा म्हूण आसा पळय त्या क्युरियोसिटी करनाका तुमी फुडलें जावं खंय जावं वेळ करनी अशें करता वचनाका ती करता बरं कळ्ळें आनी ते टायमार दिवपाचो देव आमकां दिता. आनी देव केन्ना दिता म्हळ्यार रायट टायमार दिता खंयच्या टायमार दिवका पळय तें दिता. आतां उदाहरण आमी चेडवां लागीं ते म्हणटात ताका आतां दिवनाका ती स्कुटराक दिवनाका ती गणिताक दिवनाका ती उद्याले खर्च दिवनाका ताका म्हूण ताका भोस ना. व्हड जाले नंतर तुमी तें कंडिशन घालनाय आतां जर दिल्यार अनर्थ जाता तें. सो देव कसं करता की म्हळ्यार आतां जर पयशे दिल्यार हाका काण घेवची योगासत नाका हाका उरना तो पयसो म्हूण देव कसं करता केन्ना तुमी दबरून घेवचे पोजिशन येता तो टायम येता तेन्ना तो तुमकां पयसो रिलीज करता. सो देवाक करता उरचें तुमी तें कसले दिलना केन्ना दिलना फुडलें दिवका खंयचे तुमी झंझाटान पडनाका ती तो टायमार तेंचो देव आमकां प्राप्त करून दिता. तो क्युरियोसिटी नाका आनी घाईस म्हणटा पळय तुमी घाईस करनाका देवा लागीं लेट इट कम ऑन इट्स ओन. सो डोंट हॅव एनी क्युरियोसिटी. आज तुमकां म्हाका अशें दिसता उत्तम उत्तम मेळ्ळें तुमकां मेळ्ळें की ना उत्तम उत्तम मेळ्ळें न्ही हय ताजे कितलो उपयोग केला तुमी आमी उपयोग करून घेता ना ताजे असो भाग्य कोणाक मेळना कितलो उपयोग करून घेता आसा तुमी सादारण फुल्ल उपयोग करता आसा की ना अर्ध अर्ध सुद्दां ना बट खंय तरी करताच. मीटर वाडका आमगेलें देवान सुद्दां हांव म्हण पळय मुखार येवचे खातीर पळय वेवस्था करून दवरलें आमगेल्या मनान जाल्यार देव कांय करना. आतां गुरू ज्या म्हळ्यार देवान गुरू वेवस्था करून दवरलें देवस्थानां वचून देवान देवस्थान बांदून दवरलें आनी कशें करता म्हळ्यार ताका सगळें अनुकूल आसता देवान ना तुमी वचना जाल्यार करना देव कांय करना. सो तुमी प्रगती करता मुखार येवका हाजे खातीर देवान सर्व प्रकार वेवस्था करून दवरलें आनी आमी कसं करता म्हण ताजो उपयोग घेवका. आनी तो उपयोग जर घेना जाल्यार ताका देव कारणीभूत न्ही तें आमगेलें उदासीनता म्हणटा न्ही तेंच कारण. सो हाजी म्हाका दिसता टू ऑल ऑफ यू विल एग्री की गॉड हॅज गिवन द बेस्ट थिंग्स टू अस. एग्री आसा की ना ही हॅज गिवन एवरीथींग टू यू एटलिस्ट आय एग्री. म्हूण हांव केन्ना म्हणचें म्हाका देवान लायफान तो पण हायेस्ट दिलें म्हणून बेस्ट दिलें माणसान अनुकूल देवता गुरुजी श्रेश्ठ दिलें म्हाका
हांव श्रेश्ठ, समाज श्रेश्ठ म्हाका, परत श्रेश्ठ दे आनी कसलो मागता देवाला. सो देव परत श्रेश्ठ दिता, ताजो उपयोग आमी मात्र करून घेवका. कर्मदोश जर आसलेली तुमकां कर्माक फल मेळना. म्हूण पयलीं कर्मदोश काण घेवका. तुमी कोण घेवका? मागशीक जर म्हाका कर्म आसलो दोश, आतां नागदोश म्हळें आनी कसो म्हळें, सुवासिनी शाप म्हळें, स्त्री शाप म्हळें, ते परत काण घेवका तुमी की तुमगेले कर्मात दोश आसा न्ही, ते परत तुमी काण घेवका. ते कर्मदोश करनासतना आमी कसं तरी होम हें परत कितें केल्यार तें होम पावना थंय. आतां उदाहरण जर घेतल्यार सर्पदोश आसा आनी तुमी देवाला यत्न केले, कोण घेवन सर्प घेवन वता. आनी प्रेत बाद आसा, भूत बाद आसा, होम जर केल्यार कोण घेवन वता? भूत घेवन वता, देव घेवन वतना. पूण ताजे खातीर पयलीं हें दोश काण घेवका, तेंचें भूत म्हळें नाग म्हळें परत काण घेवका. ताजे नंतर तुमी कशें करता तें जाता. आदी आमी एक सिस्टमान तो काम करता आसाची डिवायडींग लायन्स म्हणटा, मस्त डिवायडींग लायन्स आसा. त्या गांवच्यो हो गांवच्यो, मागीर तो धर्म हो धर्म, तदनंतर धर्मान तूं जास्ती बायल दादले, बायल मनशान करचेना, दादल्यान येवचेना, हें एक क्लासिफिकेशन. हांचो कसलो अर्थ ना. म्हण जो पर्यंत आमकां मनांत आसा खंयचे असल प्रकार पुला डिवायडींग लायन्स आसा न्ही, तुमी अशें जर का सांगता म्हळ्यार सबंद मनुकुल एक म्हूण अंदर का सबंद मनुकुल एक, तांचो वर्ण आश्रम ही जाती सिस्टम आयज कशें म्हळ्यार कर्मा वयर आयला आसा आनी तें कंटिन्यू जालें मागीर. आनी अर्द ताका वैदीक हें म्हणटा न्ही संप्रदाय, तांणी परत जास्त डिवायड करून दवरलें की लोकांनी पूजा करणे, आमीच करता, आमगेले घेवन तांकां पांय पडका, आमकां छापोवका अशें म्हणून तांणी अर्द कारणीभूत जाले. आनी म्हाका म्हणलें आसा हे बुद्ध धर्मान कशें लायक की म्हळ्यार वैदीक धर्म कंडेम करता काय तांणी, आनी आनी अती केल्लो आसा भटान सुद्दां मागशेंच न्ही. अती कोर घेवन ताणें कशें केलें की म्हळ्यार आतां हिंदू धर्म डावन जावचो कर्ज कारण की म्हळ्यार कोण ब्राह्मण आसा न्ही तेच कारण ताणें मोठ्या लोकांक घेवंक गेले ना. मोठ्या लोकांक वयले आसले हिंदू धर्म डिवायड जायनाशिल्लो. सो आज आमी प्रयत्न करता कित्याक पुरो लोकांक बच्चे मनुश्य म्हणल्यार एकच जात आसा म्हण. आतां सान एक उदाहरण घेया तुमी, चंपा फूल ती मल्लिगे घरा असल्या परिमळ स्किन ताका आस न्ही, जंगला गेल्यार थंयच्यान हाडल्यार परिमळ स्किन, ल्हान ल्हान तूं हाडल्या परिमळ मार्केटान जाल्यार परिमळ आसा. तशेंच तें जाती सिस्टम खंय गेलो थंय करता मनुश्यच तो. थंय आयलो म्हूण श्रेश्ठ, हांगा आयलो म्हूण श्रेश्ठ अशें कशें ना, तें पण आमी करून घेतलें. हें पयलीं तुमकां मातशें वचका कसो लायक म्हळ्यार आनी परत एक आसाची देव सर्वांतू आसा देव आनी सर्वांत तशें देवा पळोवका ताका कॉन्फिडन्स घेवका, तागे लोट आमी काम करता. सादी पालन करता आमकां लावसूल कर्तव्य आनी ती परत करता आसा आमकां हावस पुरा करता आसा. आनी हावसून पालन कोण करता म्हळ्यार बापेन, आमगेलें पालन कोण करता? हावस. आनी हावस कोण करता? बापे करता. हें एका एक लिंक आसा. सो आमकां हांव जे हावस पुरो कॅर घेता आसा तेका कोण पालन करता आमकां नाका. आमगेलें कॅर घेता न्ही पुरो आमकां. सो त्या हावसूक आमी गटी धरता. आनी हाजी हें देवान कशें केलां की म्हळ्यार तो येद्रा खंय पडना देव, पूण ताणें संत गुरू मुखांतर कशें केलां की म्हळ्यार तुमकां मार्गदर्शन दिता आसा. म्हणून म्हणटा ती गुरू उपदेश घेवका कसो लायक म्हळ्यार गुरूचो उपदेश तागेलो न्हय तो कोणालो की म्हळ्यार परमात्मालो उपदेश तो. देव हांगा डायरेक्ट येना, देव कशें करता की म्हळ्यार अशें करता थंय तागेले वचा म्हूण. आनी तुमकां थंय मागीर सांगिल्लें आसा न्ही खेचो बा तागेलो जाताच न्ही, एकनाथ न्ही तो, हां रामदेव अहंकार येता न्ही ताका.
तर नामदेव मागे सांगेल त्यांचं म्हणतं मनुष्य म्हणून तागेला गुरु आहे कसं म्हणून पांडुरंग म्हणतं सिंह वच म्हणून तागेला वचन तो उपदेश घ्या पांडुरंगा विचारत असेल मी पांडुरंगा दिवचा काय देवान घाल सिस्टम ती तो कसं कधीक मिळाली हांव केन्ना गुरूक अपॉयंट केलें गुरू लागीं वचपाक म्हगेलें येवनात आनी आमकां गुरुजीन जालें तिका तशें केल्लें आसा केन्ना एक दिसा जालें ताणें म्हणलें म्हगेलें आनी येवनाकात तुमी म्हगेलें तुका कांगे आवश्यकत ना तुमकां तागे लागीं पळोवंक घ्या सो हें देवान केल्ले सिस्टमान तो देव तें केन्ना तो ताजें सिस्टम तो ब्रेक करना आमी सर्वान कशें करपाक मेळाली ते देवान सांगिल्लें आसा गुरुल्या वता म्हणून थंयच तुमी पुरा ज्ञान संपादन करता आनी ताणें सांगिल्ले प्रमाणे तुमी आयकूंक म्हणून कोण सांगलें आमकां हें स्वता देवानाची सांगिल्लें आसा सो हाजी जरासंधालें वध आमी आयकलें की भिमाक कशें मारता म्हणून कळना ताका मातशें सुमार तशें जालें दुर्योधन युद्धा वेळार तशीं ती कितके बस गदा युद्ध चल्लें आनी हो डिफीट जायना कोण भीम तेन्ना कृष्ण अशें मान दाखयता तुमकां तशें दीस हांगा मार म्हणून हाका सुमार मातशें वचना तें अशें कसलें करता म्हूण हांगा तशें जालें खंय की म्हळ्यार जरासंधाल ते 2 पार्ट जावन एक जाल्लो आशिल्लो तें शिडवले 2 पार्ट जर जाल्यार ते एकच ताका उपाय मरण आनी तशें मरनाशिल्लो तो कृष्ण अशें गाडाचें काण घेवन अशें करून दाखयता तें नाका कळ्ळें पटलें हाका खंय की म्हळ्यार जरासंधाक तशें केलो मरता आनी तशें केलें सो जरासंध पुरा मृत्यू लोकां पावला पुरा लोकांक खुशी जर तागेलो प्रजा म्हूण आसता पळय तांकां दुख्ख जाता कितलें वायट आसूं तकी मनीस कितलें वायट आसूं तकी तागे लोक वायट दिसता पळय न्ही आतां रावण आमी गेले तकी तागेले थोडे फॉलोवर्स आशिल्ले तांकां दुख्ख जाता तशेंच जरासंध गेले तकी तांकां पुरा दुख्ख जालें हें आशिल्लें ती आनी पुरा लोक कृष्णाक पुरा हें करून घेवन आलिंगन करता ती कृष्ण भीमसेन अर्जुन सकल प्राणी रक्षण परिपालन करतालो प्रमेय श्री कृष्ण परमात्मा जरासंधाल पूत सहदेव म्हूण आसा जरासंध मगध राज्याचो राजा तो मगध राज्याचो राजा तो मगध ताका बसयता पिठा वयली आनी पुराशी भायर सरले जाता खंय इंद्रप्रस्थ राजपुरा बंधन तो मुक्त जाले कितले हजार लोकांक ताणें भितर घाले न्ही ते पुरा मुक्त जाले आदी आतां कृष्ण आनी भीम अर्जुन पुरा तांगेले इंद्रप्रस्थाक वापस आयले तो हांगा आयिल्ले खंयच्या राज लग्नाक आयिल्ले मदें हें प्रॉब्लम जालें जरासंध जालें कित्याक ताणें तांगेल्या बांदून घालें न्ही तें सोडोवचें खातीर हांगा हांगेलो तो बद जाल्लो आसा राजपुरा रिलीज जाल्ल्याची सो हांगा तिका लोक भायर सरले सुख महर्षी थंय भागवत परीक्षीत राज्याक सांगता आसत हे जाल्यार परीक्षिता जरासंधालें 20,000 आनी 800 20,800 ते राज केन्ना मुक्त जालें तो मुक्त जाले पुरो हांतुतल्यान भायर आयले कारागृहांतल्यान भायर आयल्याची तांगेलें शरीर पुरो अशें जाल्लें ते राजा पुरो खावन पुरो सम अभ्यास आशिल्लें हांगा पनिशमेंट न्ही ते जरासंध जालें खाण ना जेवण ना राजा पुरा ईश्वरांत जिवन काडटा आशिल्लें हांगा पुरा भितर जेलांत घालें वस्त्र पुरा गलीज जावन गेलें तांगेलें मुद्दाम ताणें पनिशमेंट दिलें वस्त्र दिवच ना तें दिवच ना सो हांगा न्हाण ना तें ना खाण ना जेवण ना पुरा तशें जालें भुकेन कितके दिवस ताणें पुरा समज जेवण पळयना अशें पुरा तोंडाक कळना हांगा गेलें ही राजा परिस्थिती सो आतां भायर आयल्याची पळयलें जाल्यार कृष्ण पळयता पुरा एकल्याकीन तशें काड्डी जालें अंगांग पुरा शिथील जालें आनी भायर आयले तेन्ना पळयलें जाल्यार कृष्ण सेराबिल्लो आसा बुडबुड पुरा भायर आयले तेन्ना कृष्ण थंय येद्राक राबिल्लो आसा कृष्ण परमात्माक ताणें पळयलें आनी तागेलें वर्णन करता म्हूण मेघश्याम करेट कुंडल मकर कुंडल कौस्तुभमणी पितांबर दारी संगीत कर वास्तविक ना जाल्यार त्या रुपांत तांकां दिसता सुंदर वदन हसनमुखी तेच प्रमाणे वनमाला धारण केलें ताणें
पुरात गेले सौंदर्य पळयता आसायचें. तसले इक्वलंट आनी कोण मेळना. कृष्णान तितलो सुंदर आसलें आनी खंयचो देव पळोवचा मेळना आमकां. तें सुंदर रूप पळयता आसाची आनी दर्शन मात्रान तागेलें पुरा समस्त पाप देवाला दर्शन द्यायला पुरतं समस्त पाप होता. समस्त पाप पुरं तांगेलें परिहार जालें आनी सर्व राज्य चरणा वयरी पांय दवरपाची. आनी तांणी आज पर्यंत कसले अनुभव केला तो विसरता न्ही. इतलें वर्सां भितर आशिल्लें तो पळय विसरला. पण एक क्षण म्हळ्यार भगवंताला मेळटा कितले आनंदाक क्षण पळया. कितके दिवसाची भूक कितके दिवसाची पीड कसं उडक आसना. पुला एकदम भूक पोट भरल्या बरें आसा. पोट जेवना अशें पळय आनंद तांकां प्राप्त जालें. तो पुला हसनमुखी पुला देवाक पांय पडून घेवन कृष्णाल स्तुती करता सुरू केलें. पुला राज म्हणून घेवन आयकन ताणें प्रत्येक सांगेल मुखारी देव राबला. राजपुरा म्हणटाची ते परमात्मा आम पुरा तुका शरण आयलेची आनी शरणागत सर्व दुःख परिहार करणार. तो सर्व दुःख भय क्लेश संकट परिहार करणार श्री कृष्ण परमात्मा देव देवेश्वरा अविनाशी तुका नाश ना देवा. हे श्री कृष्णा आम पुरा तुका नमस्कार करता. तो पुरा नमस्कार भावनेंत राबलेची. देवा तूं आतां जरासंधांतल्यान आमकां बिडगड केलें. खंय केलें तुवें रिलीज केलें. आनीक उपकार करता. ते कसं की म्हणाली जरासंधाकिंत संसार म्हणलं व्हड राक्षस जाता. ते जनन मरण आसता तातूंतल्यान देवा तुवें पार करा. हे राक्षस आदना फाल्यां पार जाता आशिल्ले जाल्यार संसार म्हणल्यार राक्षस आसा पळय तें एक उपकार कर. तें कशें आमकां सोडयलें हातूंतल्यान एक सोडय आमकां आनी उपकार कर म्हूण ते पांय पडटात. देवा जालें तितलें बघ आमकां जनन मरण रूप आशिल्लो घोर संसार दिलो दे म्हणून बदें नासलें. तें आमकां पार कर देवा आनी आमकां संसार पुरो जाला. आतां तुमकां पुरो जाला की ना म्हणून वचना मातशें पूर जाला डबल हे म्हाका तुमकां जालें हे एक पार केला म्हणून आनी पूर जालें जाल्यार तूं नाका म्हणटा. आतां राजा पुरा पुरो जाला तो म्हणटा ते आमी राज भोग पुरा पळोवन जालें. आतां हें पळय एक केल्लें महापिडा तुवें केलें अनेक पिडांत पाप करता. हें संवसार पुरो जाला आमकां. हें दुख्ख म्हणटा पळय थोड्याक म्हणटा न्ही सासमे आसतो आतां तें गुड्डत आसतो बेठत आसतो दुख्ख म्हणटा न्ही तें पार कर देवा आनी आमी तुका शरण आयले. आमगेली एकच मागणी की आनी आमकां जल्म नाका म्हूण. आतां कितले लोक मागताची कितले लोकांक जल्म जाय नाका नाका कसलें नाका कसलें सुख ना तो वय की न्ही. सेम चेंज करता सकाळीं उठलो तें केलें हें केलें हांगा धांवलो तें वेरायटी ना तो. देवाला गेल्यार कामां ना आमकां ओगी बसून उरचें. देवाला कसलें उदकाक म्हळ्यार तें कसलें काम ना आमकां. परत थंय भूक ना हें ताण ना कसलें ना तें न्हीद कसलें ना तें. पोट जावका म्हूण ना हें जावका म्हूण ना कसलें ना आराम आसता म्हणून ताणें पयला प्रार्थना केलें आतां कोणें राजान हे आमगेले स्वामी मधुसुदना. आतां दरासंत आमी वायट म्हणनात पूण हांगेले प्लेट चेंज जाल्यात. दरासंदा बद्दल आमी कशें म्हणनाची ताणें व्हड उपकार केला. कसं की म्हळ्यार दरासंदा मार्च खातीर तूं आयला हांगा. जरासंदान आमकां जर भितर घालना जाल्यार तो आमकां मेळटा आशिल्लें म्हूण जरासंदाक आमी थँक्स म्हणटा. ताका मार्च खातीर तूं आयलो आनी ताजे निमित्त आमकां तुगेलें दर्शन जालें आमी तुका मेळ्ळें. सो तशें हांव देवा हें ऐश्वर्य मदान आमी इतलें सांगलें राज्य आनी राज्याक आक्रमण करता व्हड जावका हेच पयलीं आमगेल्या मनांत आशिल्लें. कितलेंय जालें तरी आमकां तृप्त नाशिल्लें. राज्य वाडोवपा तें वाडोवपा धन वाडोवपा म्हणून आनी आमगेलें कॉम्पिटिशन आशिल्लें सबंद प्रतिभेर विजय प्राप्त करचें. तसोच एक बुद्धी दवरून आमी काम करता आशिल्लें. आनी कितके लोकांक आमी लोकांक त्रास दिले प्रजा लोकांक कितले लोकांक मान काडलें राज्य आशेन आनी आमगेलें जिवन तशें पळयलें. राज्य होय आमी भारी क्रूर आशिल्ले आमगेल्या जिवनांत. हाका मारचें ताका मारचें राज्य बस करचें असं मस्त केलें देवा कृष्ण परमात्मा.
आनी देवा हे कालगती म्हणटा पळय टायम ते भारी गहन आसा म्हण तें कशें काम करता म्हूण कळना पळया. कोणाक केन्ना भरता कोणाक केन्ना दवरता. एक कांय ना अशें कसं काय आराम जाता. एकला बुट्टून म्हणजे बेस्ट ट्रीटमेंट कांय जाय म्हणे कालगती म्हणटा देवा बारीक गहन आसा. आनीक मजाक संख्या मिळाली काल म्हळ्यार कोणें तूंची काल म्हळ्यार कोणें तूंची तूं कशें काम करता म्हण आमकां कळना तें देवा. केलें म्हणे करता हांवें केलें म्हणे करता तें क्वेश्चन आमकां करचें ना देवा. तुगेलें तें लॉ म्हणटा न्ही तुगेले नियम परफेक्ट आसा. ताका दिलें म्हाका दिलें आमकां म्हणचें योग्यतेन आनी आमी म्हणचें न्ही कित्याक तूं परत डिसायड केलें कोणाक कसन दिवं का कोणाक कसन दिवं न्ही. पूण गुरुजीन केन्ना आमगेले लोकांनी परत प्रश्न केलो आमकां मान्य म्हणटा म्हळ्यार तुमकां मान्य तो प्रश्न येना ते प्रश्न खंयचे येता थंय कसून जाल्यार थंय आयकूच पडटा. आनी हांगा कसं न्ही तुमगेलें हांगेले परत डिसिशनार ना तें. सो देव कसं करता की म्हळ्यार तागेलो एक निर्णय कसो आसा तें इम्प्लिमेंट करता आनी आमी तें परत एक्सेप्ट करता. म्हण म्हाका कितलें म्हणचें आसा आमी खंयची परिस्थिती देवान आयज दवरल्या पळय सूख आसूं दुख आसूं तें आमी एक्सेप्ट करता. देवान कसं परफेक्ट तुपला केलें आमकां आतां दिसता आमकां कश्ट म्हण दुख म्हण दिसता जाल्यार कशें देवाला करचें योग मेळ्ळा न्ही आमकां. ताजे निमित्त देवा लागीं बसले न्ही आमी ताजेर आमी पार करता तागेलें आसळे घेवन आनी हें परत आशिल्लें समजा आज जें दुख ना फाल्यां येता तें तुमकां तें चुकना तें सायकल आसा न्ही कोणाकय चुकना. सो परत राज प्रार्थना करता की देवा तूं काल रुपी आनी आमकां श्रीहीन राज्यहीन परत केलें. राज परत काण घेतलें आमी हागेले निमित्त पयशे घेवन परत आमगेलो गेलो. हे प्रभू हे आमगेलें शरीर क्षीण जाता आसा डे बाय डे. वयशा नंतर क्षीण जाता सहज आसा आनी राज्यभोग हें परत आमकां नाकात. मेले नंतर कर्मभोग आमकां नाका भोगचो नाका तुका कसं परत मोकळीक कर देवा तें म्हण. हें परत निस्सार म्हण आमकां कळ्ळें अर्थ कसो ना तो सार ना तो संवसारांत म्हणटा ती संवसारांत सार ना म्हणटा ती म्हळ्यार दिश्ट ना म्हणटा गोड ना गोडी ना तातूंत. आयकूचें मात्र भारी खुशी आकर्शक बट एक्चुअली पडल्यार कसो ना तांत भायल्यान भायलो चंद दिसता तो तेन्ना परत देव आयकूच्याक मात्र संवसार आनी कसलो इंट्रस्ट ना जाल्यार एक कर का देवा कशें म्हळ्यार तुगेले ते चरण आसा पळय पवित्र चरण ते विसरनाशेक पळोवन घे देव. आनी जर आमकां जल्माचो शेंदर एक काम कर कशें म्हळ्यार जल्माक तुका घालचें आसलें रे तुगेलें तें अनुसंधान कसो आसा पळय आमकां तुगेलें तें चरण विसरनाशें कर न्हू. सो आतां देवाला आमी तेच मागचें आनी जर आसलें नाका बेस्ट बट आमगेलें आसना काल रुपी तो ताणें डिसायड करता घाल जाल्यार ताका एक आमी मागीत गेले की देवा हें तुगेलें चरण आसा पळय विसरनाशें कर आमकां निरंतर जल्म जल्मान थंय मेळचें अशें म्हण. आनी देवा आनी तें म्हणटा ती आमी खंयच्याय जल्माक घालतो माजरा जल्माचो आनी खंयच्याचो सुण्या जल्माचो त्या जल्मा आसता तिका तुगेली स्मृती जावं आमकां खाली मनुश्य जल्मांत न्ही खंयच्या जल्मा आसता तिका देवा तूं आमकां स्मृती कर. देवा कोण तुका नमस्कार करता तांगेले सर्व क्लेश परिहार कर खाली नमस्कार केले नंतर चमत्कार जाता. तसंच ते कृष्ण परमात्मा गोविंदा तुका पुन्हा पुन्हा आमी नमस्कार करताचे म्हणून हे परत राज म्हणटा आसत. आतां करुणा समुद्र देव परमात्मा कृष्ण परमात्मा दयामयी हांवें परत स्तोत्र केलो शरणागत रक्षक ताबडतोब घेतल्या पॉयंट रक्षक प्रभू श्री कृष्ण परमात्म्याची तागेले मधुर ध्वनीन तांकां सांगता हे नरपती म्हळ्यार राजा न्हू तुमगेल्या अपेक्षे प्रमाणे तुमी आतां तुमगेलें परत मागलें हें जाय तें जाय परत मागलें. आयच्यान आत्मस्वरुपाचें नांव मेघवैर अखिलेश्वर आशिल्लो मेघवैरी तुमगेलें भक्ती जाता म्हूण. सो देवान तांगेलें विनंती मागलें खंय म्हळ्यार तुमकां आयच्यान म्हगेलो भक्ती जाता म्हूण. अखंड कोटी ब्रह्मांड नायक अनंत कोटी ब्रह्मांड नायक मग तुमगेलें भक्ती आयच्यान स्टार्ट जाता रियल भक्ती आयच्यान स्टार्ट जाता तुमकां. आनी तुमी सतत म्हगेलें स्मरण करता म्हूण निश्चय केला. तुमी सत्य भास आसाचे म्हूण तुमगेलें तोंड भायर आयलें. ऐश्वर्याचें प्रभुत्वाचें मद तें तुमगेलें वतल आयच्यान आनी तुमगेलें तें एग्जाम्पल आसा कोण हय नहुश वेन रावण नरकासूर
ताणें कशें केलें मदान तेन्नाच म्हण तुमकां कळ्ळें आसा. सो तांगेलो अधिकार मदान ताणें परत स्तुती जाल्ली आसाची आनी शरिरान तो संबंध दवरून घेवन परत जल्मा येताची ते नाश अवश्य जाता आज ना फाल्यां हें तुमी लक्षात दवर. म्हळ्यार संपत्ती हें परत परमनंट न्ही. हांव एकलो परमनंट. म्हगेलें मातशें लागत तुमी संपत्ती राज्या मातशी लागनाकाची म्हूण राजांक म्हणटा. हे नश्वर राज्यावर तुमी आसक्ती दवरनाकाची. शाश्वत असेल म्हगे तुम्ही लक्ष दवरा. म्हगेले खातीर तुम्ही प्रयत्न करा आनी तुमी तेंच मागलें. निरंतर तुमगेली स्मृती म्हगेली स्मृती जावका म्हूण तुमी मागलें. यज्ञ मूलक म्हाका आराधन करा. राजा सांगता यज्ञ करत उरा तुमी. आतां करता भायर सरले तुमी. अश्वमेध राजस्व यज्ञ करता भायर सरले ती. ताजे मुखांतर म्हगेलें आराधन करा. धर्मान लोकांक रक्षण करा. अधर्म केन्ना प्रॅक्टीस करनाकाची. धर्मान तुमगेलें पदार रक्षण करा. तितलें न्ही प्रारब्धान कसं मेळटा पळय तुमकां लाभ लुकसाण सुख दुःख तें एक्सेप्ट करा. ताजे बग्यान तुमी हें करच्या ना. प्रारब्धानुसार कसं मेळटा तो म्हगेलो प्रसाद म्हणून घेयात तुमी. आतां दुःख प्रसाद म्हणून घेता पळय तुमी घेना. हो कसलो प्रसाद म्हणटा वय प्रसाद म्हळ्यार गोड गोड उरका वय गेले. प्रसाद म्हळ्यार सूख उरका आमकां. कश्ट दिवन प्रसाद मेळ्ळी जाल्यार देव कसं म्हणटा म्हळ्यार हांव कसं दिल्या पळय तो म्हगेलो प्रसाद म्हणून तुमी घेया जाल्यार मनुश्य तितून आमकां स्ट्रॉंग जालें ना. आमकां तितून तागेलें भक्ती आमकां पाविल्ली ना. आनी भक्त केन्ना विलंब करना. तुकारामाल तुमकां मातसो वेळ सांगिल्लो आसा. एक कवच तशें घेता तागेलें लास्ट तो पांडुरंगा वचून देवान एक गेलो बारीक नांत आशिल्लें म्हगेले वेपार आंगडी बंद जाले. सुलाय 2 मिनट जास्त अनेक दीस जमीन गेले. वचून देव आनीक तुमी म्हगेलें काण घेतलो मग. आतां काण घेतलें आमी रेड फ्लॅक्टांनी दुकान आसताचें न्हीद काणाची आराम न्हीद आशिल्लें. एक कांट गेलें ना म्हगेलो. तशें ताणें पुरा देवा पुरा काण घे म्हणटा. एक मात्र काण घे म्हगेलें तंबूर मात्र काण नासलें. ताका जायना भजन म्हणटा जायना. थंय एक दवरून गेलो ताणें बाग परत तागेले गेले. मागीर परत दुख्ख जालें ना. तो कृष्ण परमात्मा तें सांगता आसा कसं तुमकां मेळटा तुमकां प्रसाद म्हणून घेयात तुमी. ते कश्ट म्हणून घेवं नाका ती सूख म्हणून घेवं नाका ती स्विकार करा आनी तांतूच तुमी दिवन तृप्ती तांकां पावका तुमी दिवन तुमी हें करा म्हण दिवन कळ्या म्हण. खंयच्यार आसक दवर नाका ती. डोंट बी क्युरियस. डोंट बी आफ्टर द थिंग्स म्हणटा न्ही. खंयच्यार मार्क्स पडनाका तुमी. दृढव्रत जाया आनी म्हगे वयरीच तुमी रमका तुमी. म्हगे वयरी खंय करा. थिंक ऑफ मी. कॉन्सन्ट्रेट ऑन मी. कळ्ळें. तितलें करा आनी तुमी कांय करनाका म्हणून. तेन्ना कसलें जाता म्हळ्यार ब्रह्मस्वरूप अशें हांव तुमकां मेळटा. अशें निरंतर तुमी ध्यान करा म्हण. सुखमहर्षी परीक्षित राजा म्हणटा असं जाता. मागीर कृष्णान जाता अश्युरन्स कोणाक राजाक. हे परीक्षित राजा भुवनेश्वर आशिल्लो भगवान श्री कृष्ण तांकां अशें उपदेश केला. कोणाक राजा पर उपदेश केला आनी इतले दिवस जेल आशिल्लें खाण जेवण समलें आशिल्लें बाप तांकां. पयलीं न्हांवच्यात धाडलें तांकां पुरा. पुरा लोकांक पुरा न्हांवन आराम पयलीं फर्स्ट क्लीन करून घ्या म्हण. फर्स्ट आमी कसं करता म्हळ्यार जेवचे मागीर जेवणात कळ्ळें जेवण खंय वतना म्हण. पयलीं न्हांवन घ्या म्हण. पुरा न्हांवच्या लागलें. आनी जरासंधाल पुत्र सहदेव आसलें. आनी जरासंध जालें की तो ब्राह्मण प्रिय आशिल्लो. एकच कृष्णा वयर आनी कांय ना. म्हाका परत उत्तम गुण आशिल्ले तागेले. धर्मिश्ठ आशिल्लो तो. आतां हाका जरासंध तागेल्या पुताक सहदेवा कोण बसयलें आनी तो म्हाका ताका कृष्णान बसयलें. तो पुरा वेवस्थ कर तांकां. तांकां नाणाक चंदन धूप हें पुरा कसं नाच पळय. पुरा द्रव्य सुगंध द्रव्य पुरा सकल वेवस्था वस्त्राच पुरा करता. राज न्ही तो पुरा लोकांक कशें सकल आतिथ्य उपचार खंयच्याक ताणें कमी केलें ना. जेवणाची वस्तू फल पुष्प तांबूल हें पुरा ताणें वेवस्थ केल्या. आनी श्री कृष्ण अशी कोणाक ते सले वाचून तो मुक्त जाता पळय तागेल्या मुखांत सन्मान केला देवान. पुरा लोकांक ताणें सांगून तशें करशिल्लें तागे लागीं. आनी आतां तांणी समस्त क्लेशांतल्यान पुरा भायर आयले. जरासंध क्लेशांतल्यान भायर आयले. मुखार श्री कृष्ण परमात्मा मणिकांतन भूषित अशें श्रेश्ठ घोडे रथा वयरी राजा बसकार येता. तांकां घरा धाडका न्ही बाप. तांकां पुरा एक बेस्ट घोडे गिडे रथ बसून त्या राजाक तांकां गांवांत धाडका न्ही. पुरो परत तांकां बसयता
आणि उदार शिरोमणी आशिल्ले भगवान श्री कृष्ण परमात्मा सर्व राजा ताणें कृष्णांतल्यान पार केलें आनी तांकां घरा पेटयता आसा आनी ते राजपुरा वट्टू मेळून घेवन जगतपती आशिल्ले श्री कृष्ण परमात्मा ताका गुण आनी लिला पुला स्तुती करता आसाची आनी तेय कृष्णान ध्यान करता भायर सरले. कृष्णान कितलो उपकार केलो ताका रूप पळयलें तांणी, कोणाक लभ्य नाशिल्लें तशें दर्शन जालें, ताणें केल्ली लील ताणें पळयली राज्यांनी वचाची आनी ते पयलें तांगेले राज्य घरा वचाची. तेन्ना श्री कृष्णान तांकां केलो उपकार ते लिला प्रसंग ते मागीर गांवां सांगताचे प्रजा लोकांक. कृष्णान आमकां कशें केलें, कृष्णान तशें केलें म्हणून आमी आतां कशें पुराण सांगता पळय तशें ताणें वचून ते पुरा लोकांक पुराण सांगलें, पुरा लोकांक कृष्णा बद्दल एक प्रचार केला. परीक्षित राजा ह्या प्रकार भगवान श्री कृष्ण परमात्मा भीमसेन मुखांतर जरासंधाक दीस मारून वध केली आनी भीमसेन अर्जुना वट्टू तागेलो पूत सहदेव आतां म्हणलें आसा तागेलो पूत सहदेव ताचो इंद्रप्रस्थाक प्रयाण करताचे आनी आतां विजय प्राप्त करून आयिल्ले कोण कृष्ण परमात्मा कृष्ण अर्जुन इंद्रप्रस्थाला गेले तेन्ना तांकां शंख वाजत सूर केला आयलो म्हणून कळकान आनी तागेले शंखनाद कृष्णालो पांचजन तांगेलें एक नांव आसा. अर्जुनाले शंखाक एक नांव आसा, भीमसेनाले शंखाक एक नांव आसा. तें पुरा वाजयतात तांणी. हाजे नंतर लोकांक कळ्ळें की हे विजय प्राप्त करून आयले. शत्रू कोण आशिल्ले तांकां दुख जालें जरासंध गेलो म्हणून आनी कृष्णाल कोण हें आशिल्लें पळय भक्त तांकां भारी खुशी जाली कारण की म्हळ्यार आनी विजय पताका उडयलें म्हणून. सो इंद्रप्रस्थ लोक पळय प्रफुल्लीत जाले ते गांवचे एक कांट गेलो म्हणून खंय ते जरासंध म्हणून आनी जरासंध मृत्यू जालो म्हणून पळय लोकांक निश्चित जालें आतां तो कांट गेलो म्हणून. आतां लोक म्हणटा लागले युधिष्ठिराक आतां राजस यज्ञ करता प्रॉब्लेम ना पुरो तो विन जावन आयला न्ही एक कडेन म्हाका ब्लॉक जाल्ले. लोक अशें म्हणटा लागत की हांगेलो संकल्प सिद्ध जाता एक आशिल्लें तो पळय पेडा परिहार जाले आतां म्हणून पळय लोक आनंद जाता. भीम अर्जुन श्री कृष्ण परमात्मा युधिष्ठिराले राजवाडे येतात युद्ध घरा येताची आनी कृष्णाले शिश्टाचार केन्ना ताणें हें केलें की धर्मराय व्हड नमस्कार करता ताका वंदन करता कोण धर्मरायाक आनी जरासंधान तागेलो वदेक आनी कसं केलें परत ताका एकावंट दिता राज न्ही तो धर्मराया सांगताचे आमी अशेंच केलें तशेंच केलें म्हणून जरासंधा कृष्ण परमात्मा सांगता. धर्मराय जालें की तो तितलें तें धर्मिश्ठ आसता. हाणें कितलें व्हड म्हणटा की ताका तोच व्हड पण धर्मरायाक भगवान श्री कृष्ण परमात्मा अनुग्रह आपल्या वयर आसा म्हणटा खुशी जाली. सो युधिष्ठिराक देवाले अनुग्रहाचें उत्तर आयकून घेवन भारी आनंद जालें ताका आनी अश्रू भायर येता आसा. आनंद अश्रू म्हणटा न्ही अश्रू दोन प्रकार आसले दुख्ख अश्रू. आमकां आनंद अश्रू आमकां भायर आयले कोण आयल्यान रडिल्लेच भायर आयला आमगेले आनी म्हाका दिसता आयदन दवरल्यार केन्ना भरून वता तशें आनी आनंद अश्रू व्हेरी रॅरली हांगा पुरांत आनंद अश्रू भायर आयलो कोण हागेले धर्मराय आयले आनी ताका संग उलट परिस्थिती ना ताची. आतां कशें कृष्ण परमात्मा धर्मराय वट्टू पावल पावल आसा तशें देव आमकां लुटता आसा ही आमी कल्पना केन्ना आनी आमी रियलायज केलें. आज आमी जिवंत उरच्या कोण कारण देवूच कारण हें सुख दुख हें पळय आमी घेवन बसना लायफान तो पार्ट ऑफ लायफ ते कोणाक गेलें तेका आसता एक संख्या म्हळ्यार डिफरन्स कोणाक 30 वर्सां कोणाक 50 वर्साक कोणाक 10 वर्साक कोणाक 90 इयर्स बट हें जाता. आतां तशें आसल्यार मरना आशिल्लें कोण आसा ती कोणी ना एक न्ही एक संख्या म्हळ्यार एक पाप गर्भ आसतना मरता आनी एक पाप जालें तशें मरता आनी 7 दिवसांनी 8 दिवसांनी. आदी तुमी पळयल्यार हें कल्पना आशिल्ली की एअरफोर्स ऑफिसर पळय लग्न जावन 6 दिवस जाले कोण कल्पना केलें की 6 दिवसांनी घोव वतलो म्हणून घेवन 6 दिवसांनी जालें न्ही म्हण सांगता तात्पर्य कसं म्हळ्यार हें पुरा तुमी कांय कारणीभूत न्ही कसं कितें जालें प्रत्येक मनशाक तागेलें डेस्टिनी म्हणटा ती त्या प्रमाणे काम करता आसा
सो कृष्ण परमात्माले अनुग्रहास म्हणटा भारी आनंद जाले, आनंदासूर भायर पडले तागे लागीं आनी ताका इमोशन्स कंट्रोल जायना कोणाक धर्मरायाक. आमकां एक वर्स फिलींग येता देवा तूं कितलो व्हड आमकां हें केलें म्हणून, आनी आमी कशें तुगेलें पेड करता विचार येता आमकां. एवरेज स्टेप देवा आमगेले उठास न्ही, इतलो परत करूंक येताच न्ही म्हणटी कल्पना आमक्यात आनी आमकां येवका ती मनुष्य म्हणल्या नंतर येवका आनी हें पळय आमी विसरका कसं पळय सो कॉल्ड बॅड पार्ट म्हणटा पळय ते आमी तें लक्षांत घेवचें ना.